Chandrakant Shetty, Dr. Want to ask 5A question. Operation 5A. Speaker sir, answer as per computer sheet. Speaker sir, जे उत्तरान जे म्हाका उत्तर मेळ्ळां पयलीं म्हणटा तें हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता की मायनिंगाक तांकां इतले प्रॉब्लेम सुरू आसतना आमचो बिचोलीम ब्लॉक 1 मायनिंग सुरू जाला, लोकांक जॉबूय मेळ्ळा, थँक्यू फॉर दॅट. उत्तरान म्हाका एक कितें मेळ्ळां की ह्या ऑफिसान जे ओनर आसा लीज एरियेन तांचे डिटेल ना. म्हाका दिसता ह्या हावजान हांव एकदां झिरो ओवर काडलेलें आनी मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट केल्लें की मुळगांव लांबगांव हे एरियेक जी लीज जागेन घरां आसात देवळां आसात ती काडपाचें. आनी मुख्यमंत्र्यान एश्युअर केल्लें की हायकोर्टाच्यान एफिडेवीट करून दिता. आतां उत्तरच दितना अशें दिलां की तुमचे कडेन डिटेल ना, जाल्यार डिटेल नाल्यार तुमी कशें म्हाका तुमी हें करून दितल्यात. आनी ह्या हेचेर तुमी लास्ट असेंब्लीक म्हाका तुमी उत्तर दिलें, तुमी अजून पर्यंत कितें तुमी एक्शन घेतल्यात म्हणजे हे करून दिवपाक? कित्याक लोकांक अजून फियर आसा, फक्त कितें आसा लोक थंड आसात, सो ताचेर क्लियर करपाचें. स्पीकर सर, तांचो कन्सर्न आसा आमचे मायनिंग लीज जे ऑपरेट जाला त्या मायनिंग लीज ऑपरेशनाच्या भितर लोकांची घरां आसा आनी देवूळ आसा, परत तांचे मुळगांव आनी शिरगांव दोनूय कडेन हांवें तांकां फ्लोर ऑफ द हावस, कारण ही एक केस हायकोर्टात चालू आसा, आमी फ्लोर ऑफ द हावस ऑलरेडी लीज होल्डर्स आसा तांच्या कडेन उलयल्या की ही जी एरिया आसा पळय न्ही ही एरिया त्या लिजाच्या भायर, कारण एकदां लीज ऑलमोस्ट दिले त्या लिजाच्या भायर काडपाक आमी गव्हर्मेंट जे आसा पळय न्ही हे एफिडेवीट दितले तांकां की आमी ही जी एरिया ती पूर्णता भायर दवरता. आनी ताज्या खातीर तांच्यांनी म्हटलां की आमकां की त्या सर्वे नंबरांत कोण कोण खंयचे खंयचे आसा हें खबर ना. आमी डेप्युटी कलेक्टराक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिलें. एट प्रेजेंट डिपार्टमेंटा कडेन तेजी डिटेल्स जी आसा पळय ओनरांची ना. डेप्युटी कलेक्टराक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्स दिला की कन्सर्न सर्वे नंबरान कोण कोण आसा तेजी सगळी डिटेल्स हे आमकां सबमीट कर. बट मीन वायल आमकां 2 रिप्रेजेंटेशन आयिल्ली, एक मुळगांवच्यान आनी एक शिरगांवच्यान. तांच्या कडेन आमच्या डायरेक्टरान उलोवपाक सुरवात केला, डायरेक्टरान डायलॉग सुरवात केल्ले आसा. तांच्यांनी बी सर्वे नंबर वायज दिवंक ना, बट दोनूय व्हेरीफाय करून विथ अवर डेप्युटी कलेक्टर जो दितलो आनी ते दिता तितके आनी तो एरिया डिमार्केट करून आमचे लीज होल्डरूय तशे इंटरनल मिटिंगेंतल्यान दे आर एग्रीड. बट ते कोर्टांतल्यान जर जालें आसत जाल्यार आमकां एकदम बरें जातलें की दे नॉट डू एनी ऑपरेशन इन दॅट पर्टिक्युलर एरियात आनी ते लीज तितके भायर दवरप. ताका आमी जें म्हणटा म्हणजे आमची तांकां रिक्वेस्ट आसा की खंयचेच घर खंयचेच देवूळ हे अफेक्ट जावचें न्ही. आनी फ्रॉम द देवूळ टू म्हणजे समथींग कितले तरी म्हाका लक्षांत ना आतां कितले तरी मिटर्स पर्यंत तो पर्यंत ते अफेक्ट जावचे न्ही हाज्या खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसा आनी ते आमी एडिशनल आमी हायकोर्टात जे आसा पळय हे फायल करता. स्पीकर सर, तुम्ही आता मायनिंग सगळी सुरू केल्यात, तुमचे इंटेन्शन बरें आसा, सगळें बरें आसा, पण एकदा तुम्ही कंपनीक तुम्ही मायनिंग सुरू आता त्यांच्यानी 478 हेक्टरान सुरू केला, पण ते कंपनी कशें आसा ती बिझनेस करपाक आयिल्ली आसा, ती तुमची कितले पर्यंत आयकतली? तुम्ही लोकांचे कितें तुम्ही टायम फ्रेम कितें दितात म्हाका? हे सगळें करपाक तुम्ही कितलो मॅक्झिमम टायम फ्रेम सांगतात सो दॅट लोकांक एश्युरन्स गावलो की ह्या टायम फ्रेमात 3 महिने 6 महिने वर सांगता. कंपनी ऑलरेडी मायनिंग सुरू केल्लें आसा, सो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक कशें आसा, कंपनी खुश आसा, सरकार खुश आसा, रॉयल्टी लोक खुश ना, त्यांच्या अजून लोकांच्या मनात भय आसा आमचे केन्नाय देवूळ वतले केन्नाय घर वतले. तो टायम फ्रेम सांगात. स्पीकर सर, हांव एक गजाल पयलीं क्लियर करता ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस. देवूळ आनी घर कोणाचेच वयचें ना. हाज्या खातीर सरकार जी गजाल करपाक जाय पळय न्ही तितके करतले. तांच्यांनी विचारल्या टायम फ्रेम एट प्रेजेंट मॅटर इज इन हायकोर्ट. त्या खातीर आमी 100% लोकांच्या बरोबर आसा. तांकां जो कितें एफिडेवीट ते फायल करपाक जाय बिहाफ ऑफ द पीपल गव्हर्मेंट वील फायल आनी ते सरकारान लीज दिला तांकां. त्या खातीर फाल्यां सकाळीं म्हणजे गरज लागली आसत जाल्यार सरकार ताका इन्स्ट्रक्शन दिवन जी गजाल थंय लोकां खातीर करपाक जाय ती गजाल करतले. स्पीकर सर, म्हजो दुसरो प्रश्न आसा. हांव एक क्वेश्चन विचारलेलो की डिटेल ऑफ कोणी ऑब्जेक्शन फायल केल्लें मायनिंग करतना वेदांताच्या. उत्तर मेळ्ळां की कांयच कोणीच ऑब्जेक्शन फायल करूंक ना. म्हाका एकूच विचारूंक जाय की जर कोणी ऑब्जेक्शन फायल केलें जाल्यार तुमच्या डिपार्टमेंटाक केन्ना कॉपी येता? कित्याक म्हज्या कडेन एक जे कम्युनिटी ऑफ बोर्डेचें लेटर आसा 8 तारखेक मेच्या तांच्यांनी फायल केला. तांच्यांनी इल्लिगली वेदांता कंपनीन भितर वचून ऑलरेडी सरफेस तांच्यांनी हे केल्ले 7 आनी 8 मे प्रश्नकाळ हांगा सोंपता. तुम्ही पळयतात GNH.